बोलो बाबू सो पळय मायकल हो सिनियर मनीस सिनियर MLA आसा ताका बाकीची थोडी नॉलेज हांव ना म्हणना हांव ताच्या बद्दल चड उलयना पण तरी सुद्दां मायकलान व्हरोन तो पर्रा घालपाचो आनी मायकलान आमच्या मतदारसंघाचे आमकां शिकोवपाची गरज ना हे मायकलान आपले पुरती दवरपाचे 2 किलोमिटर हा म्हणटा तो आनी एकटोच ओपोज करता लोकां आमकां निवडून हाडटा लोकांची कामां करपाक एकटो हांव ओपोज करतलोच कारण आमच्या लोकांक लागून म्हाका करूंक जाय आतां तो टॅक्सीकाराचो इशू घेवन भोंवना मग तो कित्याक हो फायदो ताकाच आसतलो अशें ताका तरी दिसता आतां लोकांचो रेस करना तो लोकांचो इशू तसो म्हाज्या मतदारसंघाचो हांव करतां तेणी आपल्या मतदारसंघाचे पळोवपाचे नाजाल्यार तेणी आपल्या पर्रा घरा कडेन घालपाचो तो ओके okay.